कुठ्ठाळे पुलाचेर ज्या तरेन लोकांचे हाल जाताले, 3-3 वरां लोकांक थंय तिश्टत उरताले आनी लोकांचे खूब हाल जाताले. म्हणून आमी सरकाराक आयज मेरेन ती वेवस्था सारकी करची, नाजाल्यार फाल्यां आमी तिरंगा मार्च आमचे CLPचे लिडर दिगंबर कामत आनी हांव आमी कसलेच डिस्टर्बन्स करनासतना फाल्यां आमी अनावन्स केल्लें की आमी तिरंगा मार्च आमी लॉन्च करतात सरकाराचें लक्ष वेधीत करपाक. सो हांव विश्वास दवरता की मुखाल्या 5 दिसां भितर सगळी वेवस्था जशी विधानसभा आशिल्ली तशी वेवस्था थंय परत जावची. म्हणजे विधानसभा आसतना तुमी तें करपाक शकतात, जाल्यार आम आदमीक नॉर्मल टायमाक सुद्दां अशें धरात की विधानसभाच चलता. म्हणजे तुमकां आमदार चड इम्पॉर्टंट, लोक हजारांनी थंय हें जाता तें इम्पॉर्टंट न्ही. सो हें आमी नदरे मुखार हाडून दवरलें. तातूंतल्यान तांचो एक इशू आशिल्लो तो पॉटहोल्साचो, तो फील केल्लो आसा आनी तेजेर तें कंटिन्युअसली परमनंट फिलिंगूय थंय जातलें. सो आमी हो फालचो जो आशिल्लो तो एडमिनिस्ट्रेशनाच्या रिक्वेस्टाचेर आनी जमनीर जो पॉझिटीव रिस्पॉन्स आमकां मेळ्ळो दोनी सायडीन त्या हेजेर आमी हो सोमार मेरेन पोस्टपोन करता.